आतां आमी वयताय आमी जबल अख्तर. नांव नांव बी बरी आहाय ती केसो खबर ना म्हाका. सो हांव वयता फेरी वयता. आनी तो सुमन येयला, सुमन बी वयता. आनी हो व्लॉग तुमकां आसतलो बरो प्लेस दाखयता आनी बरी प्लेस आहा थिंगा. आनी आज ईद सगल्या पयले सुवातेर सगळ्यांक ईद मुबारक आनी आमच्या मुस्लीम भावांक सगल्यांक विश करता. ओके, आनी चल स्टार्ट करूया व्लॉगर आनी चोया तुमी मुखार. पेट्रोल पंपाचेर येयले आमी, पेट्रोल घायला. ते टँकर येयला पेट्रोलाचो. सो आमी मुखार वचून मागीर कितें दाखयता तुमकां. गाडी आहा, पेट्रोल घायली, वयताय आमी. वयताय न्हू जे प्लेसी आमकां बरें चोवपा मेळटलें. थिंग जाताय परमगणेट तेका म्हणटाय, रोमान रोमान म्हणटा हें आतां कितें म्हणटाय तेका, डालमा डालमा म्हणटाय तेका. थिंग वयताय ते थिंग जाताय, ग्रेप्स जाताय, एपल जाताय, जायत जाताय थिंगा. पूण चोया कितें चोवपा मेळटा तें. सो आतां आमकां रस्त्याचे आहाय आनी हांव वयताय आतां. हमको सिखा रिया है. वचून तो बी व्लॉग करता, तेगेले व्लॉग लायक करे. मुखार पावत तरी दाखयता तुमकां. थिंग दाखयता मुखार एक बरो व्हडलो दोंगर आहा थंय आनी मुखार त्या दोंगराचे वयर वचपा आमी. रस्तो त्या दोंगराचेर दाखयता. तो दोंगर चोयला, ते दोंगराचेर मोटर ते दोंगरा फाटल्यान आनी एक दोंगर आहा ते सायड थंयसर वचपा आमी. थिंगसो एक ही गाडी दोन दुसरी गाडयेची वयता आतां आमी. आनी वेदर आतां आतां चोवपाक गेल्यार चड गरमी आहा. आतां गरमी टायमार न्हू कोण भायर सरना, चारां बी लोक भायर सारको चड चड. ओके फ्रेंड्स, चल मुखार दाखयता तुमकां. जायतें आहा दाखोवपाचें. हिंगा दाखयलें जाल्यार मागीर चड व्हडलो जाता व्लॉगर. ओके, आतां पयलीं सद्या आतां पावले हिंगा निजवा. निजवा हें पुलीस स्टेशन हें व्हडलें चोवपाक शकता तुमकां. हें आख्खें पुलीस स्टेशन व्हडलें, फ्लॅग बी आहा थंय. आनी आमी तेम गार्डन बरें केलां थंय पुलीस स्टेशनाक. थिंग हांव ड्रायव्हींग हें दिवपा येता क्लास घेतली बरें. आतां आमी पावले सकयल टॅक्सी धरपाची आनी मागीर टॅक्सी स्टँडार वयताय आमी. आतां मातशें लोकेशन खबर ना आमकां सद्या. पयस आतां हांगा वयताय ते बरें पयस वचपा न्हू ते. आतां दाखयता, आमगे एकटो गेला ते खंयसर टॅक्सी आनी ते धाकटो फोटेज दी पडटा न्हू ते. पयलीं तेंपार ते अशें करून पुलीस हेडक्वॉर्टर आसताय न्हू वयर हें आर्मी चॅक करपाक तेसले. आनी दोंगर आहा. आतां ही जे टॅक्सी आहा चोया तीन दिसा येयल्या. आतां टॅक्सी दिसाताय, टॅक्सी पयशे दिसाताय कितें ते आनी मागीर वयताय आमी वयर वचपा आमी सारके. हो तेश हायवे आहा, हो ते हायवेचेर वचपा. ते एज अ ड्रायव्हर आहा मनी. आनी आमी टॅक्सी स्पॉटार येयले. हे सायडीन वयर वचपा आमी आनी एक टॅक्सी मेळटाय. जाय ट्युरिस्ट आहाय आनी हो फोर्ट तेंगे वयर वचपा आमी गेले. हिंगा एकटो आमकां भाव मेळ्ळा तेंगेलो बंगाली. तो दिसता तो बी वयता भोंवपा. हांवें ताका सांगिल्लें 20 रियल घेताय, 20 रियल लेता है सही में. कन्फ्यूज जालो. फ्रेंड्स, हांव वयता जायचा एक येयलो आहाय अशें करून वचपाक आनी एज टॅक्सी रावताय आनी टॅक्सी मेळना. 1 रियला टॅक्सी मेळ्ळा जाल्यार वयता म्हणटाय आनी पयशे चड घेताय थिंगा वचपाक. वयर तें वयर हेचेर वचपाचें. कळ्ळें फ्रेंड्स, दाखयता तुमकां मागीर. चोवपा शकता आतां पयलीं पयलीं स्टार्टींग दाखयता तुमकां. हें स्टार्ट आतां. नहीं, पहले क्या बोला? चल चल. थिंग टॅक्सी चोवपाक गेलो आमी. थिंग टॅक्सी मातशा एक्सपेन्सीव आहा. मुखार येता आतां, मुखार मातशें सवाय आनी हो हो रोड कळटा तुका. आनी हो आख्खो कातरून गेले तें आमी सारको थिंग वयर वचपा. दोंगरा वयले असो रस्तो आहा, हेसो तेश वचपाचें. चार दोंगर कितें आहा हेसोत, म्हाका म्हाका सारकी खबर ना. हांव मुखार दाखयता तुका. ओके. फ्रेंड्स आतां आमी गेले टॅक्सी चोवपा. टॅक्सी चोवपा येयला बरें मावंटन बी आहा. आनी हिंगा खास सांगपा म्हळ्यार तुमकां जाण तूं एक बरी तुमकां हें दाखयता, एक खावपाची वस्त आमगे गोंया बी जायत जाता. सांगपा म्हळ्यार एक बरी खावपा वस्त दाखयता तुमकां हांव. कळ्ळें फ्रेंड्स, बरी खावपा वस्त. आनी ती मोटोली आमगे गोंया जाता जायती. आनी तुमी मोटो कितें काय म्हण ती आजून बाजू चित्ता आसता कितें काय म्हण. हेचय दाखयता तुमकां. आतां हांव तेजे वयर येता. आनी हेचय बोरां चोयलां कितू बोर ती आख्खी बोरां सकाळीं पडलां हांवें आनी हांव आतां खावपा येता ते. निकाल निकाल निकाल. वो अच्छा नहीं हो दिखता है वो. पूण हिंगा बोर कितें आहा जाण तूं, हिंगा बोर आहा हें मातशा भितयल्या मातशा कसलो आसता. गजब बेइज्जती है. काड दाखयता तुमकां. चोयलां आतां हांवें तन्नेलें काळां चोया हांजे. एक्चुली वाव बोरनी पोंदा गेले जाल्यार चोय बरी सावडे आहा. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें जाणा हें आहा कोण आहा सांगू, बोकडी. बरो खापायल्या ती बी. तुमको कैसा लग रहा है इधर? बरें चोय कितें हिंगा सकयल मेळटा तें. जाय तें बोरां. तो आनी एक आहा थिंगा. ना आम बरीची अशें करून धाकटे आसतना हिंगा थिंगा उडी मारतालीं. अशें करून अशें करून हाल घाता बोरनी सारकें अशें करून. आनी चोय आमगे गोंया जायते आहा. आम भायर आसल्यार आमकां खावपा मेळना म्हण हिंगा हिंगा चोयलां आमी. एक बरनी 2 3 आहा. ही चोय थिंगाय बी आहा, ही चोय तेशी बी आहा. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है. चोपय हांवें ताका व्हिडिओ काडून लायला. यही नहीं, अभी और सुनिए. दाखयता बरो कितको खाताय ती. चीटिंग करता है तू. तुमकां हांवें सांगू नाका बरो खाताय ती. गजब बेइज्जती है. गाय चालू है तो इतना पीछे लागता सारकें. उधर दिखा, उधर भी दिखा तो कितना है. 어딘 쳐봐요. बोकडी आहे ते. बोकडी बी बरो खावपाक ते. अच्छा बोकडी वयर गेली, बोडणीचे वयर गेले सारकें. बरो खावपा आम खाताय तें आतां बोकडी बी गेली खावपा. ते हांव बीन वयतली थंय कितें बोर भरपा हाल घाल्या घरांक. थंय बोकडी वयर वचून खाता. गेले इथं गेट हाटलें आहा ती थिंगा फाटल्यान पडटा थिंग चॅक कोताय तें वचोन दिनाय. आनी टावर आहा व्हडलें वचपाक. आनी हाय फ्रेंड्स, सो व्हिडिओ हांव थिंगासो एंड कोता कित्याक हो व्लॉग चड व्हडलो जालो आनी तुमकांय बेजार येयलो आसतली. आनी हो व्हिडिओ कंटिन्यू कोता हांव नेक्स्ट व्लॉगाक. सो तुमी हो व्लॉग तुमकां बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेयर कराय, कमेंट्स कराय. आनी हिंगासो व्लॉग कापा कोता. मेळया फाल्यां.